the corners of my mind will never be enough to let you know. This love is the best thing I have found. Like a garden bursting through the ground. Every hope brought to life. Every day I realize this love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. आमेन. आईच्या वक्त्या दिसा खातीर आमी तुका काळजान आमदार घालता. आज आमच्या कुटुंबाक मोठो संतोष आमचो केबील ताचे कुटुंबा जिवीत आराम करूंक मुखार सरला. ताचे रेस्पेक्ट श्रेयसी जावंक आसा. ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमी सुमेजतांनी पवित्र बरी वाटिले घेवन तांचे खातीर मागूंक आसा. बाबा तुवें आमच्या संगता हजर आसा. खंयसर लोक वा ती म्हजी नावी संगता मेळटा तांचे मदेगाक हांव सांबाळ. या दिसाच्या बलिदानाक आनी ह्या सेवा कार्यक्रम यशस्वी तरान जायचे तुका तर तुजे मजलीक म्हण आमी घरांतून वता. तो खंडीत आमचे मदें आसतलें आनी आयचे सेवा कार्यक्रम यशस्वी जातले त्या देखून बाबा आमी तुका काळजान रावण घालता. आयचे सेवा कार्यक्रम यशस्वी जावचे खातीर आनी केविनाचे मुखले कुटुंबाची विधी बऱ्या तरेन जावंक एकामेकाक समजून त्या सक्रिबीस मोग सकट शेगून सांगता भोव अपुरबायेचे लगीन कुटाम जी देख घेवन त्यात प्रमाणे सोडूंक जायची कृपा असा म्हणे आशिर्वाद या वक्ता हांगासर आजार जाले आमी मेजता तुजे लागीं परतून मागता. आमच्या बाबा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी दृश्टी सदां तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडलो आनी आमी आमचे सुटलेल्या मुशिता तशें आमची पातळां मुगोस आनी आमकां ताळे पडून दिनाका पूण आमकां नमन बरे कुटुंब वरले तुजे सदां शांती सुखे आमची पॉजिटिव्ह मगे बाबा गणिता गणित पवित्र बाबा आता केवीन एक सोरो हांगा चलता कोण या घरा भितर परत विकताना तीन दोगां आनी जाणां संगात हांगा विकतात. आसतान आमकां एका भुरग्यांनी सोगा भुरगीं म्हणून आमी मानून घेता. बाबा अशेंच तुका बऱ्या तरेन संतोश समृद्धी आनी तुज्या मोगान बरलें जावं दी म्हाका. अशेंच ह्या भुरग्यांच्या मेसेच्या वडवडी कारण जाल्ली नासली आमची नोगाई आमचे आवय बापूय माय माव आनी आमची लक्ष्मी सेरी येयली आनी आमकां बरी देख दिवं. ही आतां तुजें सेशन आसा बाबा. बाबा आमच्या बरेपणा पासून ती तुजे लागीं विनंती करीत आसा. त्या देखून सदां दीस आमकां बऱ्यांतलें बरेंपण जावनूच आसा. त्या देखून आमी तुकार घालयता आनी तांचो उदास काडच्यातल्या सोक्षो आमच्या बाबा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सदां तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडलो आनी आमी आमचे सुटलेल्या मुशिता तशें आमची पातळां मुगोस आनी आमकां ताळे पडून दिनाका पूण आमकां नमन बरे कुटुंब वरले तुजे सदां शांती सुखे आमची पॉजिटिव्ह मगे बाबा
bersama jika selonja kami dewa cikusika shikai tuhamka bagi tujisa baita vignate rakam kasedangka Yesus tuam sorai murid tuam cinai Susi tuam kasai mata tum Jesus Yesus tuam sorai murid tuam cinai Susi tuam kasai mata tum Jesus Moga putra suri Moga Maria Shivadi Mamka Begitu begitu benar kamu dewa amca dusman dari bapak dari putra dari putra menjadi amin. Ang gusto na sa sumisali, iminaki besang. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore.
दिसता गो रूपणे तुझे भूमीर पडता गो सावळी तुझी दर्यांत गाजता गो आवाज तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो आकाश दिसता गो रूपणे तुझे भूमीर पडता गो सावळी तुझी दर्यांत गाजता गो आवाज तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो आकाश दिसता गो रूपणे तुझे भूमीर पडता गो सावळी तुझी दर्यांत गाजता गो आवाज तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुझो बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नवीन नाम नमो नमो मोरये मोगाळ आमचे शेताये मान तुका होळा तुका हसोन गायता तुका माय तू आम्हा सर्वांची माय मोगाळ भुरग्यांची आय तू मागणी आमची दीस घालता घोडीची तुझे नांव येता कंबे जाराय सांगता दी आधार म्हूण मागता तुझे विश्वास दवरता नमो नमो मोरये मोगाळ आमचे शेकाये मान तुका होळ्याक तुका हसून गायता तुका सोमयाच्या बुडव्यान मरे बरी को भरडले नमान मरिये गुरुपैन बुरले सुमितजे संगता श्री अमृत तुस देवांस देव पॉड जो शेंजे अबळे सुमेची साकर नमान मरिये गुरुपैन बुरले सुमितजे संगता श्री अमृत तुस देव अंसले पॉड जो शेंजे आणि देवा सोपूत मुनी नमान मरिये गुरुपैन बुरले सुमितजे संगता श्री अमृत तुस देव अंसले पॉड जो शेंजे
Bagi dewaची माया मग विनंती कर माग्या महिमा बापा गणे पुता गणे पुइता महिमा बापा गणे पुता गणे पुइता महिमा बापा गणे पुता गणे पुइता सस्ना सविश सरल्या या कुटुंबात देवादीनाला संगत शांती पडून मागल्या आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राजम कायम तुझी कशी सरगार दत्ता तशी संसार नमान मरिये कृपेन बरले सुमती संगता श्री अमृत तुसदेव आणि सदैव पडजो कशेंजे महिमा बापा गणे पुता गणे पुइता सस्ना सविश सर्गींच्या मोगल बापा तू जाऊन असाय मोगाच्या मोगान तुवें मनशाक रचलय आनी हो मोग कुटुंबा रुपार जारी जाय म्हण आदावागणी वेगळे तुवें लागीं हाडले आज लेडया आनी केवीन लग्न बांदप एक जातात तुझ्या पवित्र नावान ती सांगता जीव मुखार सरतात तुझ्या मांडावळ्या बराबर एकवटून जीव मुखार सरच्या त्या बागी जोडयेक तुजी विशेष कृपा लाभली आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल कितें विघ्न आनी अडखळ नासतना सगळे कार्य बऱ्या तरान पंथा पावून तुझ्या नावान या तुझ्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसा वरवीं ताचो फुडार संतोष करीत आनी फळदेक जावन दी ताका सर वायट विघ्नांतल्यान आनी अनवरांतल्यान राखून तांणी आशिल्ले आनी भुरग्या बाळांनी सुपळ जाल्ले संतोष भरीत कुटुंब बांदूंक तांकां फोव कर तूं सदांच तांचे सांगत आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फोव जावन दी आमेन आज लेडयाच्या ताच्या जिणेंत सर्वेस्पर देवान एक वक्तो दीस फोव केल्ल्याक सर्वेस्पर देवाक आनी जेजू मरी जुजेक अर्घा जावन आमचे मागणें भेटोवन दिया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राजम कायम तुझी कशी सरगार जाता तशी संसारान जावं नमान मरिये कृपेन बरले समुद्रे संगता श्री अमृत तुसदेवन सदैव पडजे कशी महिमा बापा कणे पुता कणे पवित्र ni mana Victoria bagi kurma bersama cirgan selonca kami dewaci kushikan shikai tuangga bagi tujisan baida vignante rakamkan sedangkan Yesus Tuhan solai moi Tuhan cimai susi Tuhan kansai matang tung jisasai Yesus Tuhan solai moi Tuhan cimai susi Tuhan kansai matang tung jisasai mogal putra sobe angkar meriasyirwadi angkar bagian putra gue dalam jawab Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. If
forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Jireच्या पैरार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय. निरासपणान बरवशाकीर जावं तूं फांकलाय. काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची झर जावं तूं आयलाय. सुखाक दुखान सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगेन तुज्या तूं म्हाका. तुजे बिने रितेजिने केदीस म्हाका सांगे नाका. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगेन तुज्या तूं म्हाका. तुजे बिने रितेजिने केदीस म्हाका सांगे नाका. Dostaj tu चिंतनानी रातच्या त्या स्वप्नानी गोपान मुझ्या ये आजा. ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका. तुझ्या तांडार पुळवे चांद्रे हांवें देखलो. अंतराळ तारां तुका पळोवन लजेन दडल्यो. सोबाय पळोवन तुजी मन जाता दादोशी, चिंता मात जाता पिशी. सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून म्हजेंच तूं जाशी. area आज तुम्ही आशिल्लो प्लीज तुम्ही राखून पावलो दीस तुमकां तातूंत मनान एक सुचवरचो दीस. आज तुमकां आमी अभिनंदन पटयता आनी तुमच्या लग्नाची पयली सुरवात करचे वखदां सर बरें आसलें. एक सामान्य सोलो चलता आमी हेजे भितर तुमी येतात आनी तुमी एकामेका उतर भास दिता आसतना आनी लग्नाची पयली सुरवात करता आसतना एक पती पत्नी जावन अभिषेक जावन देव मंदिराची मेटात देवतल्या ह्या तुमच्या ह्या पवित्र बेसांत सरस्वती बेसांव आशिर्वाद घालून दी. तुमच्या लग्न दिवसा संत
हांगा जमलेले सर याद जाता सैलो जमले सर कुटुंबाच्या देवका वेलकम. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासम्मुख आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. आज सौम्याच्या परगटण्याचे फेस्त जेजूजू देवांक सडवण्याची वाट दाखोवंक आयिल्लो मात न्हय, तो आख्या मनशाकडे सडवण धर्मळ्ळें सद हे फेस्त आटपता. नतला फेस्ता दिसा प्रमुख जावन जेजू जुदेव कुटुंबान जल्मल्लो तरी ह्या फेस्ता दिसा तो सार्वत्रिक राय आनी जेजू मुखांत मनशाकुळाक सडवण मेळटा म्हूण आमी समजता. उदेंतीच्या तेगा जाणट्यांनी आकाशार दिश्टी पडलेल्या नकेत्राच्या उजवाडान सडवंतराक सोदून काडलो. लांब पणकन हेरोद्राया कडे विसान कन सडवंतराक देखतस मुलादी काणिको ताका अर्पिल्यो आनी सरपडून सडवंतराचे आराधन केलें. ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटेली जावंक आयिल्ल्या आमी आमच्या सडवंतराक मेळया, ताचे आराधन करया आनी ताका परगटची नकेत्रां जमया. फाल्यां आमच्या फिरगसे खांतार जेजूच्या जन्माच्या जुदुबाचे वर्स आमी सुरवात करतना सुम्यान आमकां लाभलेल्या ह्या आत्मीक देण्या खातीर ताका आमी अर्घ दिवया. जेजू क्रिस्ताच्या शिकवणेक सरी जावन ह्या जुबले वर्सा आमी जियोंक अशें सोम्याक आनी आमच्या पवित्र सभेक समर्पीत क्रिस्तांव जावन जियोंक दैवीक प्रेरण मागया. प्रत्येक जावन आमच्या फिरगजेच्या कुटुंबांनी आमी वन आराधन करच्या खुर्साचो संदेश जियोंक आमकां सोमेस्तांक कृपा लाबोवन दी. खुर्सात हांव लाभची सडवण आनी बोगसणी आनी शांती समाधान आम्हा सर्वांक ह्या खुर्सा मारिफात ह्या जुबलेवा वर्सा आम्हा सोमेस्तांक लाबोवन दी म्हूण मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, आज सम्या जेजूचे परगटण्याचे परब आचरण करच्या ह्या वक्ता हांगासर केविन आनी लिडिया जायत्या दिसांची थाराय कर्ण ती हांगासर ह्या वेदी भोंवती हजर आसात देवाक एक अर्गां बलिदान भेटोवच्याक, कित्याक ती आयच्या दिसा लग्नाभ्यासांत एक पडटात, लग्नाचो सक्रामेंत ती जडटात आनी थोड्याच घडयांनी एकामेकाचो मोग करतले, एकामेकाक मांडान लेखतले म्हणून ती भास दितात. देखून हे मिसाचें बलिदान आज आमी तांच्या इराद्या पासत भेटोवचें जावन आसा. तर ही भोव पवित्र अपुर्बाची परब आचरण करता आसतना आमी आमकांच थाराय करया आनी सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्पददार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनांत चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जाय तितलीं पातकां केल्यांत
हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध त्या पासत बेगीन सदां सोमकां मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात आनी प्रार्थना मागता. सपददा देव आमची खाकळूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा तुवें एका निकेत्राच्या उजवाडान सगळ्या परजांक तुज्या एकल्या सपुताची वळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान वळखून पावल्या. तशेंच एक दीस तुजे महिमेवान मुखामळ रूप पळोवंक निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां फावय. हे आमी मागता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर फांकल्या. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वसाप. उठ पजळीत जाप तुजो उजवाड आयला. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर पजळटा. पळय पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख. तरी तुजेर सर्वेस्पूर वयर सरता. ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या पडजळाशी. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस जावन येतात तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक हांडीर बसोवन हाडटात. हें पळोवन तूं पळजळीत जातली.
तुझे काळीज उडतेले आनी रुंद जातेले, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वळतली, राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतेली. खरी हिंडाने येवन तुजो गांव भरतेली, मिद्यानाची आनी एफाची तारून करी. भांगर आनी दूंब हाडून शेबोतावन सगळीं येतेली आनी सरस्पराची स्तुती करतेली. देवाचे उतार हे. तुझे मुखार सर्वेस बोरा सर पडतात सर्व राष्ट्रां. तुझे मुखार सर्वेस बोरा सर पडतात सर्व राष्ट्रां. देवा नीतिवन फैसल्याचे दिने तुझ्या रायाक पाटय. राय कुवर जावन असलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दे. अशें तो तुझे परचेक नितीन सांबाळू. दुबळ्या धाकट्याक न्याय नीतिकाल सोलोवन व्हरू. तुझे मुखार सर्वेस बोरा सर पडतात सर्व राष्ट्रां. ताच्या दिसांनी न्याय नीत वृत्तीचा संद्री मासास शांती शेकान शेक पाळवो. तो एका दर्यांत दुसऱ्या दर्या पोरया. युप्राटीस न्हंयेन तावन प्रितुमेची अंत पर्या राजवट सोलो. तुझे मुखार सर्वेस बोरा सर पडतात सर्व राष्ट्रां. तुझे मुखार सर्वेस बोरा सर पडतात सर्व राष्ट्रां. सांत पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचा. भावा भयणीनो, तुमच्या हितापासत देवान येदीवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकोन आसेत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेय संततेक कळीत करूंक नातिल्लो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मारिफात भाग्यवन धर्मदुताक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होच तो गूट सुवार्ते मारिफात जुदेवांसोवें हेर जातींची देवाच्या दायजांची 6 वारेसदारां. ती तेंस आनी एकच कुडीचे सांदे. क्रिस्त जेजूतय देवान दिल्ल्या बासावण्यांनी ती वांटेली. देवाचें उतर हें. देवाची ताका नमस्कार करूंक म्हूण आमी आयल्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. भाग्यवंत मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शारांत जल्मलो. तो वेळ हेरोदू राजवाट चलयतालो. जेजू जल्मल्या उपरांत उदेती तावन थोडे ज्योतिश्या जेरुसलेमाक येवन विसारी लागले. जुदे वंशो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा.
उदेल्लें तें ताचें नखेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयल्या. हें आयकून हेरोद राय सगळो घाबरलो आनी तेच परेन सगळें जेरुसलेम. तवड हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगता आपयलें आनी क्रिस्त खंय जल्मोसो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेतलेहम शारांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेतलेहमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकूल आती ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी तें नखेत्र तांकां दिश्टीक पडल्ली वेळ घडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेतलेहमाक धाडलें म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रायन सोदना करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवें वचून ताका नमस्कार करीत जाय. रायांचें उतर आयकून ते भायर सरून गेले. तेदवां उदेताना तांणी पळयल्लें नखेत्र परत्यान तांच्या मुखल्यान वेतालें आनी ते शेकी बाळूक आसल्या त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें तांकां दिसलें. नखेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मरये सांगता देखलो आनी सरपडून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्तीं करून तांणी तांकां अर्पिल्ल्यो काणिको, भांगार, धूप आनी रक्ताबळ. पूण हेरोदीस हरशीं तांणी फाटीं वचनाय म्हूण देवान तांकां सपनांत ताकी दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचें उतार हें मोगाळ भावन आनी भयणीनो आनी प्रत्येक जावन केविन आनी लिडिया, आज सगळे पवित्र सभा सोम्या जेजूचे आप परगटणी ह्या तेगारांच्या फेस्ताची दाबाजीक परब आचरण करता. त्या देखून आमी आज हांगासर केविनाच्या आनी लिडियाच्या तांच्या लग्ना संभ्रमाचो उत्सव आनी तांचे खातीर बरें मागूंक ह्या फेस्ता निमती आनी ह्या फेस्ताच्या महापुरबेच्या दिसा हांगासर आमी जमल्या. आमी पळोवचे रूख, झाडां, ताची पाळां उदक आसल्या कडेन रोमतात. तांचे फांटे उजवाड खंय आसा, ह्या सूर्य उदेता आसतना तांकां पड जाय म्हणून त्या कुशीक ते गुंतात. प्रत्येक जावन आमी सनफ्लावर ह्या सूर्यकांती, ताचें नांव तूं तें सनफ्लावर, सूर्य खंयच्या कुशीक वेता त्या कुशीक सूर्यकांती गोणूच आसतात. मोवांचे मुसू मादूर रोस सोदून पुलांत आवन पुलांक उडतात या उपतात. आमच्या घरांनी साबार जाणांच्या हांगा मेरला बुधवार गोरवां आसात आनी तीं गोरवां सोरो सोदून खंय 5वा सोरो आसा त्या जाग्याक तीं येतात. हर एक जिवी आपल्या अस्तित्वा खातीर, आपल्या पोशना आनी वाडावळी खातीर वावरून आसा. आनी मनशाच्या जिवितांत कांय उणें ना. मनशाच्या जिवितांत अशेंच घडटा. आमचें जिवीत जायत्या अत्रेगांनी भरलां आनी हे अत्रेग शेवट पावल्यार मात्र आमकां थंयसर तृप्ती मेळटा. जावंक पुरो आमचें बिडार, जावंक पुरो आमचें जेवण, जावंक पुरो आमचें खाण, जावंक पुरो आमचें नेसन या पांघरूण, या आमी करचें, या आमी पळोवचें तें मनोरंजन इत्यादी.
आमचे अत्रेग बागोवंक शकतात जाल्यार संपूर्णान आमकां तृप्ती मेळना. कित्याक आमच्या काळजांनी संवसारी वस्तू बरोवंक जायनातलो तसलो एक जागो आसा आनी हो जागो देवाच्यान मात्र बरोवंक साध्य आसा. कित्याक किर्तन 42 पयली ओळस अशें म्हणटा, जशें मेरो वळच्या झरीक तान येता तशें म्हजो आत्मो तुका अत्रेकता देवा. असलें एक आमी अत्रोगून आसतना केदींच आमकां बरेंपण लाभता आनी तशेंच असली घडी केदाळां येतगी म्हणून आमी राखोवंक आसा. आनी ह्याच अर्थार केविन आनी लिडिया तुमी एकामेका भेटोवंक पयलें भेटल्यात, मस्त वर्सां जावन तुमी भेटून आसात, तुमी उलोवन आसात आनी तुमी मोग करून आसात जाल्यार ह्या एक सक्रामेंत जोड न्हू, एक कुटुंब बांदून हाडच्या खातीर तुमी अत्रेगूण तुमी आसल्यात. आनी ती ऐन घडी आयच्या दिसा ह्या आल्तारी मुखार तुमी सगळ्या कुटुंबादारां मोदें आनी ह्या जाका मुखार तुमी हांगासर आसात. आज जेजूची देव आप्रगटणी आमी आज हें फेस्त आचरण करता आसतना पयलें वचप आमी जर तर उडासाक हाडलें जाल्यार आतांच वाचल्लें, सोम्याच्या जल्माच्या 800 वर्सां आदीं इजाया प्रवादीन इस्रायल घरांक परजळेक करसो उजवाड देव फावो करता आनी तो वेळ आयला म्हणलें तें सत ताणें एका दर्शनांत पळयल्लें तें तो कळीत करता. ताच्या प्रभातपणाचीं उतरां अशीं जावन आसलीं, जशें उदें तिसो सुर्यो पृथ्वीचो काळोख पयस करता तशें इस्रायलाक एक सोडवंदर सुर्य कसो वयर सोडटलो आनी लोक त्या उजवाडांत सोलोवंक पावतलो आनी तो सर लोक सर्वेस्पराची महिमा नावाडूंक तो आयतो जातलो आनी तो जमो जातलो म्हणून. आनी दुसरें वचप एफेसकारांक सांत पावलून बरयल्लें, थंयसर आमी आयकलें जेजूच्या येण्या वेळार जुदेव आनी जंतिलां मदें विरोधपण थंयसर आसलें. जुदेव परजा आपूण विसून काडलेली परजा म्हणून तांकां व्हडविकाय आसली. ते चिंताले तेच ह्या समाजेंत उत्तम रितीचे ह्या उत्तम मट्टार आसात ते आनी ते वयल्या जातीचे म्हणून ते ह्या दुसऱ्यांक ते हिंसिताले, ह्या दुसऱ्यांक सकयली जात म्हणून ते चिंतून आसले. आनी ह्या वेळार सांत पावलो एफेसकारांक बरोवन एक गुटू तांचे मुखार तो दवरता. तो जावन आसा सुवार्ते मरिफात जुदेवा सोवें हेर जातीच्यांकी देवाच्या दायजाची 6 वारेस्तदारां तो म्हणून सांगता. ती पवित्र सभा म्हणल्यार एकाच कुडीचे ते सांदे जावन आसात. जेजू क्रिस्ताच्या सोडवणेंत ती वांटेली जावन आसात म्हणटा तो. कित्याक हर एक जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी ते ग्राही जेजूक थंयसर भेटोवंक आयिल्ले दुसऱ्या गांवचे, दुसऱ्या कातीचे, दुसऱ्या भाशेचे ते सगळे लोकांक ते एक रेप्रेजेंटेटीव जावन ते थंयसर आयिल्ले. ते आज कोण सांत पावलो एफेसकारांक सांगता तुमच्या मदें असलें चिंतप आसूंक नजो. जेजू क्रिस्त आयिल्लो हर एकल्याकी थंयसर जात ना, कात ना, भास ना, देश ना, कितेंच ना म्हणून तो थंयसर सांगता. आनी आमी मातेवाच्या वांजेलांत हांव ह्या त्या राया विशयी आमी आयकलें. सोमिया जेजूची आप परगटणेची परब सोमी जेजू केवल जुदेवाचो सोडवंदर मात्र न्हय, बागार सगळ्या संवसाराचो राय आनी सोडवंदर म्हणून परगट करता. हें सत उदेतीच्या ज्योतिशा मुखांतर देव तें कळयता. एका परजळेक नखेत्रा मुखांतर सोडवंदर जल्मलो जागो देव तांकां कळीत करता. उदेतींत हांव ते आयिल्ले मनीस
भक्तिवंत आनी सत्य सोदून आयिल्ले ते सत्यवंत जावन आशिल्ले आनी तांच्या बावडताच्या दृश्टेन तांणी विशिश्ट तरान एक नखेत्राची झळक एक नखेत्राची वळख तांणी धरली कित्याक ते विद्वांस जावन आशिल्ले जानवारी ते जावन आशिल्ले आनी अशें ह्या संवसारी रायाक कशें आमी काणीक दिता त्याच प्रकार ह्या बाळकाच्या मुखार दिंबेर पडून अर्पितात भांगार संकेत जावन जेजू सगळ्या संवसाराचो राय म्हणून आनी तशेंच धूप जावन आसा संकेत देवपणाचो या याजकपणाचो म्हणून आनी रक्ताबळ संकेत जावन आसा मरणाक या निकेपींच्या जाग्याक म्हणून मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी क्रिस्मसाच्या दिसांत हांव आमच्या सगळ्या घरांनी आळे देव तेंपलांत हर एका कडेन आमी नखेत्र आमी उमकळायलां आनी हें नखेत्र ह्या त्या घरांक दिसलें आनी थंयसर जेजू खंयसर जल्माला म्हणलें तें नखेत्र तांकां दिश्टीक पडून ताचे मरीपात ते वाट सोदून आयिल्ले तशें जाल्यार आमच्या हर एकल्याच्या घरा जर तर आमी नखेत्र उमकळायलां जाल्यार तें नखेत्र आमकां कळीत करता आमच्या हर एकल्याच्या घरा जेजू जल्माला तो खंयसर दुसरे कडेन जल्मवना आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमी हर एक तें नखेत्र आमी पळयत आसतना आमकां उडास आसा की जे आज म्हज्या घरा जेजू जल्माला बाळोक जेजू म्हज्या घरा आयला म्हणून आनी प्रत्येक जावन मोगाळ केवीन आनी लिडिया सबार तेंपात हांव तुमी राखून आशिल्ल्यात तें देवान निर्मिल्लें आनी तशेंच तुमच्या जिविताचें एक महान गडीत म्हणयत कित्याक हें गडीत आल्तारी मुखार आतां थोड्याच वेळान तें घडता ह्या वेदी मुखार तुमी येतल्यात उजवो हात तुमचो तुमी धरतल्यात आनी तुमी भास दितल्यात भास कसली केवेन म्हणटलो लिडियाक सुखांत तशेंच दुखांत पिडेंत भलायकेंत हांव तुका सांगात दितलो आनी तशेंच लिडिया केविनाचो हात धरन म्हणटलें त्याच परेन सुखांत दुखांत पिडेंत भलायकेंत हांव तुका सांगात दितलें आनी केवीन म्हणटलोय हांव तुजो मोग करतलो आनी लिडिया म्हणटलें हांवें तुजो मोग करतलें म्हणून तुमी येदोळसो मोग केला येदोळसो मोगा विशयी तुमी उलयल्यात पूण तो न्हय मोगाचें उगम मोगाचो नीज अर्थ जावन आसा तो सॅक्रिफीस तुमच्या जिवितांत जर तर तुमी सॅक्रिफीस करून जियेल्या जाल्यार त्या नीज मोगाचो अर्थ तुमकां कळटा येदोळ तुमी केल्लो तो मोग खंय पार्कांगी खंय तुमी मेळ्ळ्यात तेणे उलयल्यात ह्या मोबायलार तुमी मॅसेज धाडल्यात मोबायलार तुमी उलयल्यात तो मोग न्हय मोग नीज मोग आनी मुखार तुमकां सुरू जाता कित्याक हांगा काजारी जोडी मस्तो आसात ताणें पयलें तुमचे बरेंच मोग केल्लो आनी तांचो मोग नीज मोग केदाळां सुरू जाला तांचें लग्न जिवीत प्रारंभ केल्ले तावन तो नीज मोग सुरू जाला कित्याक तांच्या जिवितांत त्या मोगाचोवें तो सॅक्रिफीस आटापून आसुल्लो तशेंच तुमी परत्यान म्हणटल्यात हांव तुका विस्वासीन रावतलें विस्वासान रावतलो मानान लेखतलो आनी मानान लेखतली म्हणून ही भास खंडीत जावणी तोंडा उतराची न्हय बगार कशें देवान इस्रायला लागीं सल्लो केल्लो हांव जावन आसा तुमचो देव आनी तुमी जावन आसात म्हजी परजा देवान केदींच त्या परजेक फाटीं घालून नाटलें फाटीं सोडूंक नातलें आनी ताणें कितें ती दिल्ली भास ताणें आखेर पर्यंत ती पाळ्ळी आतांय तो पाळून आसा त्या देखून तुमी दिवची ती भास हांगा मात्र न्हय ती हर एका तुमच्या जिवितांत तुमी ती पाळूंक आसा आनी हे केल्लो तो सल्लो वो सल्लो केदींच मोडोवंक तो जायना देवान केल्लो सल्लो ताणें मोडूं नातलो तुमी आल्तारी मुखार करचो तो सल्लो तो मोडूंक जायना कित्याक देवान तुमचे लागीं कितें जोडी केलां तें कोणेंच मोडूंक जायना तुमी दोगांनय बगार एकच कूड जावन तुमी जियेतल्यात आनी तुमी जातल्यात आतां तूं केवीन तिशींता म्हूण तूं आयलोय आनी लिडिया तूं वळाचिलता म्हूण त्या कुशीन आयलें आनी तुमचें मिलन तुमचें संगमा हांगासर जालें
आनी आतां तूं फाटीं त्या कुशीक येतलें पूण तुमी दोगां जावन वचनात तुमी एक जावन तुमी वेतल्यात त्या देखून हो बांद क्रिस्ता आनी इगर्जे मातेचो जावन आसा देखून आज कितें घडटा तें तुमच्या जिविताचें म्हत्व एक घडीत जावन आसा आनी मोगाळ केवीन आनी लिडिया तुमच्या जिवितांत 5 संगती तुमी जस्ट उडास दवरा बेसांव मिसांव लिसांव पाशांव आनी तेसांव तेसांव न्ही बेसांव मिसांव लिसांव पाशांव आनी तेसांव तुमच्या वडिलां मरिफात तुमी बेसांव जाल्यात तुमकां पोरतांव साबार जाणांनी बेसांव दिल्यात मुदे कराराक रोसाक आज हांगा तुमी येवच्या पयलें घरांत तुमकां बेसांव दिलां आनी आतां फाटीं गेल्या उपरांत ती तुमकां आसात सर काजारी जोडी हांगासर आसात देवान कशें तांकां बेसांवांनी भरिल्लें आनी ती तुमच्या जिविताक बेसांवां जावन आसात लग्न जिवीत जावंक जाय एक बेसांव तेंच तुमचे खातीर हांगा आशिल्ले आमी याजकांनी धार्मीक भयणींनी आनी सर तुमच्या इश्टा मंत्रांनी तुमच्या कुटुंबांनी मागचें तेंच जावन आसा आज तुमचें लग्न जावन आसा तें वंदने तरागती आज फर्स्ट स्टँडर्ड तुमकां कित्याक म्हळ्यार तुमचें कारार जावन आशिल्लें तें LKG आनी तुमचो रोस जावन आशिल्लो तें UKG आज तुमचें जिवीत प्रारंभ जाता मात्र वंदने क्लास तशेंच तुमचें लग्न हंता हंतार तें मुंदरसून वचोंक आसा आनी तशें तुमी वंदने तावन एराडणे मुरणे तावन कशें आमी हायस्कुलांत या तूं प्रायमरींत आमी येता तशेंच तुमचें लग्न जिवीत तशेंच जावंक आसा आनी दुसऱ्या सुवातेर तुमकां एक मिसांव दिलां देवान पवित्र स्नाना मरिफात एक मिसांव दिल्लें क्रिस्ती जिणे जियोंक आनी आतां तुमी एक कुटुंब बांदून हाडन तुमकां एक जबाबदारी तुमकां दिल्या आनी देवान तुमकां तें विसलां त्या देखून देवान तुमकां विसलां आनी तें विसलां एक कुटुंबां जिवीत जियोवन ताचे मरिफात सर्गीच्या राजाची बरी खबर जेजून शिकयलेलें तें हरएकी बरें तें हरएकी तुमच्या जिवितांत पाळन तुमी तें एक मिसांव तुमचें जारी करूंक तुमचें आसा आनी तिसऱ्या सुवातेर एक लिसांव खंयचें तुमी दोतोरने गेल्यात विगारांनी दोतोरखान गेले आसतली मस्त वेळ ताच्या मागीर तुमी थंय बाजचोडी गेल्यात दोगांय जाणां तुमी गेल्यात थंय मस्त तुमी 1.5 दीस 2 दीस तुमी शिकल्यात थंयसर तुमी बरी तुमी तयाराय केल्या तुमी चिंतलां जिवीत कशें गे म्हणून तुमच्या वडिलांचें लग्न जिवीत तुमी पळयलां तांचें जिवीत कशें आशिल्लें गे म्हणून जाल्यार तें पुरा पळोवन तुमचें थंय देवान कितें बरेंपण आज केलां तें बऱ्यापणान मुखार वचूंक तुमी बरें करून लिसांव शिकल्यात आनी भावार्थाचें लिसांव केलां आनी तशेंच तुमी एकामेका बेसांव जाल्यात आनी थोडी तुमच्या जिवितांत लिसांव जावन मारपड जाल्यात आसतलीं आनी चवथ्या सुवातेर तुमचें जिवीत खंडीत जावन एक पाशांवांचें जिवीत आसता हर एका मनशाच्या जिवितांत लग्न जावं दी कश्ट आसा पिडा शिडा आसा दुबळीकाय आसा या कितेंच आमच्या वाटेर खंडीत जावन येता तें जावन आसा पाशांव नातुलो मनीस कोणी ना पूण तें आमी फूड करूंक आसा कशें थंयसर कुर्सार उमकळ्ळलो जेजू ताणें कश्ट सोंसले आनी ताणें कश्ट सोंसल्यान आमी ते कश्ट सोंसूंक आसात तो कुर्सार तावन थंयसर तो जैत्यवंत जालो संतोश ताणें भोगलो पुनर्जिवन जावन तशेंच आमी केदाळां आमचें तें पाशांव आमी फूड करता त्या दाळां आमकां दूख जायना या कंत जायना या बेजाराय जायना बागार आसूं दी तुमचे थंय बरवसो आतां जुबलेच्या वर्साचो मुख्य ध्येय जावन आसा बरवसाची यात्रिकां बरवसो भावार्थ या अंतू तुमी जियेया तुमचें जिवीत खंडीत जावन बरवसान भरिल्लें जातलें आनी आखरेक तुमच्या जिवितांत तें सांव आसा खंडीत जावन तुमी मुखार येता आसतना थंय दरवटालाक येता आसतना हात जोड तुमी आयल्यात आनी भितर सरतना खंडीत जावन तुमी मागलां देवा आमचो हो लग्न म्हणलो संस्कार तूं बेसांवांनी भर आनी मोरये लागीं तुमी मागलां कितें तें आमच्या जिवितांत उणें पडटा
मोरये तूं आमचे सांगाता रावन आमकां तूं भरती करन दी म्हणून तशें तुमचें मागणें सदांच आसूं दी. मोरयेचें कोंत काण घेवन तुमच्या जिवितांत कितलें तुमकां पुरासन जालें जाल्यार एक इल्लेशें म्हणी मागणें करन सकाळीं ह्या संजेर तुमचें जिवीत बरें नंदन जावंक तुमी बेसाडात आनी देव तुमकां खंडीत जावणी बेसावंक घालतलो. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, बाळका जेजूच्या सुज्ञेर बरी खबर प्रगट केल्ल्या नेकेत्राचो पाटलाव करन अर्पण समर्पण केल्ल्या हर एकल्या पयणाऱ्याच्या सवालाक खंडीत जावणी जाप मेळ्ळी. आनी केविन आनी लिडिया तुमचें अर्पण एकामेकाचें, तुमचें समर्पण एकामेकाचें तुमकां तीस जाप मेळ्ळ्या. आवय मोरये मायेचें संगी बाळका जेजूक तांणी देखलो, ते सुमेस्त संतोसले आनी सोम्याचें त्याचेर नदर तांणी तांचे कर्ण तांणी घेतली. अशें तें नवें पयनारी जालें आनी तुमचें जिवीत तुमी प्रारंभ करतना तुमी एक नवी एक कुटुंब जावन पयन तुमचें तुमी आरंभ करतात. आनी कशें तांच्या जिविताक नवी दिशा मेळ्ळी तीच दिशा तुमच्या जिविताक मेळटा. आनी बरवशाची पयनारी जावंक आमकां तोच सगळ्यांक तोच खरो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां बेसांव घालता आनी त्याच प्रकार आमकां आकर्शीत करता. जावं दी तुमचें ह्या लग्नाचें जिवीत नंदन सुखाचें संतोषाचें शांती समाधानाचें आनी सदांच हास्त्या मुखामोळाचें. उबे रावन आमचो भावार्थ आतां आमी उसारया. सतमंतान देवा सर्पदेदरा बापा सर्गांनी प्रतिमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या स्पुताक आमच्या सम्याक तो पवित्र आत्म्यार गर्भे संभावलो. आमकां मरयेतां जल्मलो, 5 प्लतकार ताणें कसले ताका कुसार जडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे सा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गा सडलो, सर्प देव बापाच्या जिवा बसला, थंय तां जिव्या आनी मनशाचे येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या कतोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पथकांचें बक्षणें कुडीचें जिवन पांच नाचें जिवीत. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सरेस्परान तुमच्या मोगाक आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पयस स्नानानंतर ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्या पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. केविन आनी लिडिया कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खोशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव केविन तुका लिडिया म्हजी पतीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव लिडिया तुका केविन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेस तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी बरोवन. हे देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये. ह्यो मोदयो
तुमच्या मोगाची आणि विश्वासपणाची खुणा म्हण तुम्ही एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सरेसभर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन. लिडिया, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. केविन, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आज आमी ही परब आचरण करच्या ह्या वक्ता आनी तशेंच केविन आनी लिडिया तुमच्या लग्नाच्या ह्या वर्त्या दिसा आमची मागणी आतां आमी देवा थंय उबारया. पयस सभेच्या मुखेल्या पासत आमी मागता ह्या आधुनीक संवसारांत जेजू सगळ्या मनशां कुळाचो सोडवणदार म्हणसर सर लोकांक उतरान तशें करण्यांनी परगट करूंक तांकां तुजे कृपेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पदवेदारा बापा, आमच्या फिरगजेच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदाय पासत आमी मागता नेकेत्राच्या उजवाडान तेग राय जेजू बालका सरशी समकल्ल्या परी आमी तुजे उत्तर म्हणल्यार त्या नेकेत्राच्या उजवाडान आमच्या शेजाऱ्या थंय चमकूंक ताचे थंय आसल्या त्या जेजू बालकाक सेवाचे आनी मोगाचे काणीक अर्पूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र बापा, जेजूच्या जन्माचो जुबलेव आराम करच्या ह्या आमच्या फिरगज कुटुंबा पासत आमी मागता. जुबलेवाची आत्मीक देणीक घेवंक आमच्या भावार्थाच्या आनी माया मोगाच्या जिणेंत जिवाल जावंक क्रिस्ताचो चड समर्पीत जावन पाटलाव करूंक आमकां सर्वांक कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. प्रितीच्या बापा, जुबलेवाच्या ह्या वर्सा आमच्या फिरगजेंतले सर वाडे तुका समर्पित हांव. आमच्या वाड्यांनी आमी वर्सो कुरीस आनी त्या बागेन कुर्सा मारिफात आमकां तुजे ते एकवट वाडय. कुर्साचो संदेश घेवन एकामेका ते बोगसाण्याच्या आनी त्यागाच्या स्पिरितान जिवन शांती समाधानीन एकवट माया मोग वाड्यांनी वृद्धी करूंक आमकां प्रेरण आनी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ग्लेन केविन आनी लिडिया मारिया हांचो मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन सदांच जादोशी जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवी सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. ग्लेन केविन आनी लिडिया मारिया हांचो खाजारी जिवीतचो संबंद जावं क्रिस्ताक आनी पवी सभेक आमच्या तुज्या संबंदा बरी जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा, ह्या संभ्रमांत वांटिली जावच्या आमाचो मेस्तां पासत आमी मागता. तुज्या पुता जिजूतावन आमकां मेळिल्लो उजवाड घेवन आमच्या कुटुंबान शेजारा आनी वावर करच्या जाग्यार ताचो उजवाड पसारची पडजळीत निकेत्रान जावन जिवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा, आमी उसरलेली सर आमची मागणी आनी जायत्यो त्रेग आमच्या काळजांनी आसात, आमच्या कुटुंबांनी आसात आनी तूं जाणा आसाय. एका परजळीत नेकेत्रा बरी आमी बरी जिणी जियोन देखी बरी जिणी जियोन हेरांक तुजे हरशीं हाडूंक तूं आमकां फाव कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदेदा देव बापा मानता तसलें जा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना करी महिमे आमच्या नगे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सरपदेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आज आमी तुका भेटूंक भांगर धूप आनी रक्तांबळ घेवन येवंक ना. बगार गवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी फवारतान वळखता, ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोशणाक घेता. तर तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देण्याचेर तुजी दाळ दीस घाल म्हण मागता आमच्या सुम्या जेजूचें नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें सासणें येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टीक पडलो. ताचें आमारपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सोदळ बरा संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा करसदम पवित्र तुन सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सश्याची ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासन तो मोडलो ती आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी खरळाचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वरावतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता. तुझे पुनर्जीवन पर आमी परगटा. तुझ्या बापा जेजूच्या मरणस आनी पुन्हा जिवणपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमस मेजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितिमेचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा आनी पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी बराबर वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजी इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्ताची दया कर मागता हांव कुवार बरी देवाचे माये संगती भगवंत जुजतीचो पती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Theos Jesu वरवीं, Theos Jesu संगता, Theos Jesu हुतय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. एकूटाम जावन जल्म हांगासर हजर जाल्ली आमी आतां जेजून शिकयल्लें मागणें आमचें मागणें कर संगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या व्हंकले न्हवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद कालतेपणी आमी मागुया. लग्न संस्कारांत एकवटून बापान तांकां फावो केला तर तोच तांकां मैपासान आपलो आदार दिवन सांबाळूं. पवित्र बापा सगळ्या सृश्टेच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले हे व्हंकले पासत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद देव. ह्या वरवीं लग्न बेसान ती संतोशान सांगाती जियेव, भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटुंब नेटोव आनी तुजी पवित्र सभा वाडोव. बापा सुखान ती तुका वाखाणू, दुखान तुका उलो मारूं, वावरांत तूं आदार दिवंक लागीं सासाय म्हणून तांकां संतोश भोगूं आनी तांच्या गरजांनी भार हळू करूं तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळोव. भावार्थांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं. मनशां मदें सदांच आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्ष दिवं आनी शांती समाधानेन जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सूख भोगूंक फावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या बावटाचेर दीश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माया मोगसान एकवट सगूर जावन एकामेका शांती. देवाची शेळये संसाराचे भाव भरलेले, आमची काकुळट. देवाची शेळये संसाराचे भाव भरलेले, आमची
ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सहभागी. सोम्या तूं आमचे भितर येवचें बाग म्हाका पळोवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हज्या काळजांत पेटला हुजो तुज्या मोगाचो उंड्या रुबार काळजांत येवन फांकय उजवाड सर्गींचो मोग तुजो स्वादी मोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी मोवा मोली मोग तुजो स्वादी मोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी मोवा मोली. मुझे कधी तू सुमसरा कायलोय मुझ्या पदकांगातीर कुर्सार मेलोय त्यागान मोगान जीव उलो दिलोय मोगा जिवितार साग जालोय मुझे खातीर तू सुमसरा कायलोय मुझ्या पदका खातीर कुर्सार मेलोय त्यागार मोगार जीव उलो दिलोय मोगा जिविताक साग जालोय जेजू म्हज्या काळजांत पेटला हुजो तुज्या मोगाचो उंड्या रुबार काळजांत येवन फांकय उजवाड सर्गींचो मोग तुजो स्वादी मोवा प्रसरूची जिणेंत मोलादी मोवा मोली मोग तुजो स्वादी मोवा प्रसरूची जिणेंत मोलादी मोवा मोली. सुखान दुखान पिडेन भलायकेन रावता विश्वासी सोम्या आमी राखाम सोबार शेवट पर्यान लाले म्हाका भुरगीं तुजी विश्वास पोनान भर वाळो मोगाची जर घरांत आमच्या सोम्या वाळो कुरपेसर मोगान आमकां भर वाळो कुरपेसर जीव समर्पण दैरान आमकां भर.
प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा विद्वाना परी आज आमी जेजू बाळक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या बावरतान त्याच जेजूक उंड्या सऱ्याच्या रुपान वळखिला. आमचे भितर घेवन हांवें गेल्ल्या आनी आमची काळजां ताका भेटयल्यान तेच परी जिविताच्या सगळ्या घडितांनी आमची बावरताची नदर जेजूचेर आसूं. मोगान तसो पाटला करून जेजूची वाट आमच्या अक्रिस्ती भाव भयणीक आमी दाखोवं. शेकी एक दीस आमी सगळीं सरकार ताच्या परजळान सुखेस्त जावं तुका आदीन वासूंक फावो. त्याच जेजू क्रिस्त आमच्या सम्यावर आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. दायखन तकली बघयात. आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं. आमेन. तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टाची मेळोवंक तुमकां बुजोवन आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियो. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं. दुर्बळ्यांक आनी खंती दुखीन संपडलेल्यांक तुमी पावोवंक आनी तुमच्या दाळ करणेचे सरकार तुमकां इनाम मेळूं. पोदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. पयल्यान पयलें हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या विगार बापाक. आयची दिसा ही सगळी मांडावळ हांगासर केल्ल्याक आनी म्हाका हे मिसाचें बलिदान भेटोवन हे रेस्पेर करूंक अवकाश करून दिल्ल्याक फादर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या म्हज्या बगलेक आसा आमचो कर्नाटका प्रांतीय प्रोविन्शियल फादर ऑल्विन डायस. सगळी राटावळी पयस दोन आज आमचे मदें आसात आनी आज एक बुवा पुरबायाचें मागणें ह्या जोड्या पासत तांणी मागलें जावन आसात. हांगासर आसात म्हज्या दाव्याक फादर सायमन सोज आमच्या कुटुंबाचो पेरवाय थंयसर ते पिरगज विकार जावन आसात. आज प्रसंग दिल्लो बाब जावन आसा जिरिलो बो अर्थभरीत प्रसंग तांणी दिला. तशेंच हांगासर आसा फादर चेतन असीस प्रेसाचे मॅनेजर ते जावन आसात. फादर सिप्रियन ते हांगासर डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटरान बिजय थंयसर वावर करना आसात. तशेंच आमचे थंय आसा फादर विन्सेंट CODP डायरेक्टर ते जावन आसात आनी आमचे मदें आसात आनी एक अपुजीन याजाक फादर मॅक्सिम आनी ते निट्टे आसात. तुमकां समेस्तां केविनाच्या आनी तशेंच लिडियाच्या कुटुंबा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्तार आशिर्वादा तुमचेर मागता. सांगात जायतीं धर्मीक भाव भयणी आमचे आपोणे घेवन ती हांगासर आयल्यान देखून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. बोवा पुरबायचें खंय हांगासर सल्लें जावन आसा. तुमकां हांवें देव बरें करूंक. Jose Cameli. Ama person minadikar. Moga
देवान कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी विश्वास दवरून जिणेंत तुये केदींच तुका सांचो ना कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांची ना सपना करीन जाल्या साकरां मेंता